ओम समानाय स्वाहा, ओम ब्रह्मणे स्वाहा। नैवेद्यं समर्पयामि। ओम प्राणाय स्वाहा, ओम पुष्पं समर्पयामि, हस्तप्रक्षालनं समर्पयामि, मुखप्रक्षालनं समर्पयामि। करोद्वर्तनार्थे चंदन। सोडू नकोस लाइटर पेटणार तर तसंच घडून राहायला पाहिजे. त्याचा नारायण देवताभ्यो नमः। ओम श्री तानि तानि विनश्यन्ते प्रदक्षिणो पदे ओम गुरुवासवा नमो नमो भगवते वासुदेवाय लक्ष्मी सहित सत्यनारायण देवताभ्यो नमो नमः। मंत्र पुष्पांजलिं समर्पयामि। पूजा कल्पोक्त शुभफलं प्राप्त्यर्थं कथाश्रवणं च करिष्ये। तू म्हणतोस की सुती वार्षिक म्हणतोस ना मी म्हणतो ती I wish this family, the Dowdika family, all the very best. Incidentally, they are of great help to me because many a time I book tickets from here. And they've always been positive. Many a time over the phone, they have booked tickets. And of course, now with the latest facilities, the tickets are paid for by UPI or whatever, all these facilities are there. I'm definitely obliged to them and I wish them all the best. I know that besides this travel agency, they are involved in many other businesses. I wish them all the best and hope to see them grow. I was just talking to Senior Dowdika and he says he has handed over to the next generation or the Gen Z as we may call them. I wish them too all the best and I believe it is their responsibility to ensure that whatever their father has handed over to them grows so many times. भयतारुनितांसे देसी सुख शांती लाभ कृपेचा देवा तुझ कैसा घ्यावा स्वरूप तुझे सत्यम शिवम सुंदर देवा अल्पशिष्वानंदाची स्वीकारी सेवा जय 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 श्री सत्यनारायण देवा ओवाळून आरती करीतो तव सेवा जय देव जय देव सुवर्ण सिंहासनी बैसले जानकी पती
वैसले अयोध्याधिपती कर्पूरवरी सममान समाजे निर्मळ राहू दे रामा निर्मळ राहू दे कर्पूरवडीचा भाव भक्तीचा सुगंध वाहू दे रामा सुगंध वाहू दे कर्पूरवडीचे नाम निरोध काढतो श्री रामा आदिलो मुक्ती स्वर्णसिंहासनी बसले जानकी माती वैसले अयोध्याधिपती ज्ञान करे काळी रामा करे काळी शब्दरूपी कुंकुनी माळा भाव काळी रामा भाव काळी मुनीनाम नेत्री ध्यान दैतमूर्ती रामा दैतमूर्ती सुवर्णसिंहासनी वरते जानकी माती वैसले अयोध्याधिपती त्वमेव माता पिता त्वमेव बन्धु सखा त्वमेव विद्याधरं त्वमेव सर्वं मम देव कायेन वाचा मनेन्द्रियेण विद्यात्मना वा प्रकृति स्वभावा सर्वं सर्वं परस्मै नारायणाय समर्पयामि अततं केशवं नारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं हरे श्रीराम माधवं गोपिकावल्लभं जानकी नायकं रामचन्द्रं हरे हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 मंगलमूर्ती मोरया समर्पयामि श्रीमन् सत्यनारायण देवता बाप्पा डायरेक्ट पेडा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणि नमोस्तुते विष्णुं जिष्णुं महाविष्णुं प्रभविष्णुं महेश्वरम् अनेकरूपं दैत्यान्तं नमामि पुरुषोत्तमम् सर्वेत्र सुखिनः सन्तु सर्वे निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् तस्य मंत्रार्था सत्या सन्तु हरि ओम जातवे तसे सुनवाम सोममराती विश्वकर्मा ट्रॅव्हल म्हणजे दर वर्साक 15 ऑगस्टाक पूजा आसता. खरें म्हणल्यार हो काळ सोशल मिडियाचो हे आजकाल सगळे लग्नाची सुद्दां आमंत्रणां आमकां वॉट्सॅपाचेर येता. पूण अपवाद हो ढवळीकर सरांचो कारण खास मनीस धाडटा आमंत्रण घेवन घरा. हे आयच्याच न्ही खूब वर्सां पण तांची परंपरा आसा की ज्या मनशाक मान दिवंक जाय सगळ्याक हातीन उचलतो जाय आनी त्या खातीर आमकां एक फॅमिलीचें नातें हांगा तयार जालां आनी मुद्दाम कितलेच जरी प्रोग्राम असले न्ही तर तो प्रोग्राम हांव चुकयना. पंदरा ऑगस्ट स्वातंत्र्य दिसा निमतान दर वर्सा एक आमच्या फोंडेचे अशें प्रस्थापीत व्यक्तिमत्व ताची गोंयभर नामना आसा अशें विश्वकमल ट्रॅव्हल्साचे मालक देवेंद्र ढवळीकर तशेंच तांचे पूत त्याच बरोबर तांची धूव त्याच बरोबर तांचो सगळो फूल घराबो वर्सान वर्स हांगा सत्यनारायण पुजा मनयतात आनी ह्या निमतान मुद्दाम ते आमकां याद करून सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक म्हणटा तशें आमंत्रण दिता आनी ताच्या आमंत्रणाक मान दिवन आमी दर वर्सा हांगा देवाचे सत्यनारायणाचे पुजेचें दर्शन घेता. त्याच बरोबर ताणें जो आयोजीत केलो स्नेह भोजन सुवाळो तातूंतय आमी सहभागी जाता. हांव देवा कडेन मागता ताका उदंड आरोग्य आयुश्य बरें दिवं आनी ताच्या धंद्याक भरभराट जावची. त्याच बरोबर
खंयचोच असो हें धरी नासतना म्हणजे बाबा एक आपूण एक बरें व्हडलें व्यक्तिमत्व अशें न धरता सामान्य बारीक मनशाक सुद्दां आमच्या सारक्या एका बारीक कलाकारांक सुद्दां ताचें सदांच सहकार्य आसता आनी त्याच बरोबर देवेंद्र आमच्या कॉन्टेक्टान आसात पयलीं पासून पूण ताजो पूत सुद्दां ताजे परत चड स्वभावान सामको चड लागींच्यान आमकां ट्रीट करता बऱ्या पद्दतीन हें करता आनी आमकां तांचो मोग आसा आनी ह्या ढवळीकार कुटुंबियाचे आमी सदांच तांचो उडास करता आनी दर वर्सा ह्या पुजेच्या निमतान देवाचें दर्शन घेवन हांव आयच्या ह्या पुजेच्या निमतान आणि ह्या वर्धापन दिना निमतान तांकां मनकाळजासावन परबी भेटयता. चली आयज मातशे वेगळे वेगळे कामां वांटून दिल्या सगळ्यांक खूब पुजो आहा येतलें आनी केन्ना येतलें. मिसेस विश्वकमल ट्रॅव्हल आज आपल्या व्यवसायातली 41 वर्षां पदार्पण करता. त्याच अनुषंगान स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान या वास्तून सत्यनारायणाच्या पुजेच्या निमित्तान आज सगळेच सत्यनारायणाचे भक्तगण भाविक त्याचप्रमाणे विश्वकमल ट्रॅव्हल्स यांचे सगळेच बरे मागपी हो आज ह्या कुटुंबाचो एक मोठ्यांतलो मोठो सोहळो. हा विश्वकमल ट्रॅव्हल्स त्याचे रायटर आणि ढवळीकर कुटुंबीय हांकां खूब मनापासून शुभेच्छा व्यक्त करतात. त्यांचो हो व्यवसाय भरभराटीक आनीकूय मुखार वचून तांणी न्ही फक्त गोंयांत भारतांत जर तांणी नांव मेळयलेलें आसा की जगांत तांणी नावलौकीक करचें अशें म्हजें शुभेच्छा जावन आसा. जगान हांवें इतल्याच खातीर म्हणिल्ले आसात की ज्या विश्वकमल ट्रॅव्हलांतल्यान माध्यमांतल्यान आज अनेक गांवांनीच न्ही शहरांनीच तर जगाच्या वेगळ्या वेगळ्या भागांनी सुद्दां ह्या आस्थापनांतल्यान तांकां सर्वीस दिणारे आसा. आपत्कालीन परिस्थितीन बाकीचे सगळे लॉजिस्टीक अरेंजमेंट करून ना रात ना सांज ना सकाळची आमोर न पळयत आसतना अविरतपणे गेली 41 वर्सां सातत्यान ह्या आमच्या गोंयकारांक बरोबर भारतीयांक सुद्दां आज तेंच्यांनी ती सर्वीस दिल्ली आसा. ती खरोखरूच तोखणायस्पद आसा, कौतुकास्पद आसा. सगळ्यात पयली देवेंद्र ढवळीकर आनी तांचे मिसेस आनी तांच्या फॅमिलीचें हांव अभिनंदन करता. कारण मागच्या 41 वर्सां अखंडीत अशी जी पळय सत्यनारायणाची पुजा तांच्यांनी केल्या आनी ही खरी तोखणाय करपा सारकी गजाल. आज आतांची पिढी जशी पाश्चात्य संस्कृती कडेन वता तातूंतल्यान आमची ही संस्कृती जपून दवरप तातूंतल्यान म्हणजे तांचें खूब एक मोठें योगदान आसा. ताचे खातीर हांव तांचें परत एकदां अभिनंदन करता आनी एक देवा कडेन मागणी करता ह्या सत्यनारायणा कडेन की तांकां अशीच फुडें अविरत अशीच तांची सेवा करपाची, तांचे फॅमिलीचेर ताची कृपा आसची. आज तुमकां सगळ्यांक 50व्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो शुभेच्छा. आनी आमी आतां आसा आमच्या देवेंद्र बाब ढवळीकराच्या आस्थापना भितर आनी म्हाका दिसता की तेजी आजची जी पुजा आसा ती 41वी आनी म्हाका दिसता की सुरवातीची जी पुजा जाली ती 41वी म्हणजे पयलींची आनी आजची 41वी तेन्नाच्यान हांव देवेंद्र बाबाक वळखना. ते फाटल्यान वळखपाचें एक मुख्य उद्देश म्हणजे हांव हांगा शिकलेलो मनीस. GDM सायन्स अकॅडमींतले आसा पयली बॅच कसली 11वी 12वीची. तेन्नाच्यान देवेंद्र बाबाक चड लागीं जाला चड. पूण ह्यो सगल्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो करता आसतना ते सांगतलो की तेजें सामाजीक क्षेत्रांतलें काम आनी त्याच बरोबर ह्या बिजनेसा भितर कनेक्टिविटी लोकां कडेन ट्रॅव्हल मागीर तेजे जे बाकीचे मनी एक्सचेंज ह्या सगळ्या हितून भितर आनी प्रत्येक वर्साक न चुकता
इन टायम म्हणटा तें इन्विटेशन दिवन म्हाका तर आपयतात, बाकीचे सगळ्यांक आपयता तो. कित्याक आज हांव ह्या पोजिशनाचेर आसा म्हणून न्हू, आमदार जावं सभापती म्हणून न्हू, तर देवेंद्र बाबा कडेन संबंदाचे पेज आपय न्हू ते गणेश गांवकर म्हजें एक्झिस्टन्स आसा तेन्नाचे आनी ते चालू उरता. आयच्या दिसाक हांव एकाय बी सगळे बरें चिंतता तेजे भरभराटीचे. आयज विश्वकमल टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स हे आमचे मित्र ढवळीकर बाब यांची आयज वार्षिक पूजा 15 ऑगस्टाची पूजा जाता. पूजेक आयज आवर्जून आमी गेली कितली वर्सां हांगासर पूजेक हांगासर भेट दिता. गेली 2 वर्सां हांव पावूंक शकलो ना, पण ह्या वर्सा मुद्दम आयज हांगासर आशिर्वाद घेवपा लागून मुद्दम आयला. आमचे नाते तशें खूब पयलींच्यान, म्हणजे फक्त आमदार आसतना न्हू, मंत्री आसतना न्हू, तर जिल्हा पंचायत आसतना सुद्दां जिल्हा पंचायतीचो तुमकां खबर आसता एक स्टडी टूर म्हणून आसता. तो स्टडी टूर आमी ढवळीकर बाबा कडेन बूक करताले आनी तेन्ना रेकमेंडेशन आसतालें तें आनी प्रॉम्प्ट म्हणजे बरें अशें मनीसूय बरो आनी तेंचें कामूय इतलें प्रोफेशनल, म्हणजे सगळ्यांक असो एक्सपिरियन्स जालो. म्हाजे फाटल्यान जितले चेअरमॅन जाताले हांव तांकां रेकमेंड करतालो की तुमी जर स्टडी टूर आसा जाल्यार विश्वकमला कडेन दिया म्हणून. तर तांकां हांव शुभेच्छा दिता. 41वी हांगा 41वे वर्धापन दिन साजरे करता तेन्ना हांव विश्वकर्मा टूर्स अँड ट्रॅव्हल्साच्या मालकाक आनी ताच्या कुटुंबाक सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आनी तेंच्यांनी जें कार्य चलयलां न्ही तें ऑल गोवा पर्यंत तेंचें कार्य आसा आनी सगळ्यांक तेंचे पयलींच्यान तेंचे टिकेटीचें म्हण सेक्रेटरीचें पोतान तें सगळ्यांक तेजें सामकें फास्ट कार्य चल्लेलें आसा. तेन्ना हांव तेंचें अभिनंदन करता आनी तेंचे चडांत चड फुडें बरो धंदो चलो ही म्हाजी शुभेच्छा तेंचे. देवेंद्र बाबूच्या ह्या व्यवसायाक आज 41 वर्सां पूर्ण जाल्ली आसा. त्या बद्दल तांकां खूब खूब शुभेच्छा आनी अशेंच तांच्या व्यवसायाक खूब खूब भरभराटी जावं. दुसरें म्हणजे विशेष देवेंद्र बाबूच्या हे आसा की ताणें जे लोकां मदीं संबंद जोडून दवरिल्ले आसा ते अशेंच वाडत वचूं आनी तांकां खूब खूब यश मेळो, तांच्या सगळ्या कुटुंबाकय यश मेळो. पोरणी पावतात. पयले स्वातंत्र्याच्या दिसाची परबी, तेच बरोबर तुमकां परबी पावतात. म्हणजे फाटल्या 40 वर्स ही महापुजा करून हाडटात. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आमचेर आनी सगळ्यांचेर मारता. आनी फाटल्या 40 वर्सां हांव प्रत्येक वर्सा हिंगा पुजाक देवाक पांय पडपाक आनी तेच बरोबर पोरणी दिवपाक आयिल्लो आहा. आनीक फावट तुमकां पोरणी दिता आनी त्या कडेन मागता बरी भलायकी, शांतीकाय, खुशालकाय, लांब व्हड जिवीत आनी तेच बरोबर बरो योस तुमच्या बिजनसान, तुमच्या फॅमिली कुटुंबाक योस.
एक बरें दिसता की वर्स पद्दती प्रमाणे आयज बाब देवेंद्र ढवळीकर आनी तेजी फॅमिली जे लक्ष्मी सयत सत्यनारायणाची पुजा करता आनी दर पुजेक म्हणजे न चुकता म्हणटा अशें आमकां येवपाक संदी मेळटा मुद्दम जावन आवर्जून आपलेपणांनी आतां आपूण येता तेंची जाणां घरची फॅमिली येता अशें करून आमंत्रण दिता पूण फॅमिली गेले हो तो स्वता येयल्ले अशें करून आपुलकीन आपलेपणान ते आपोवप जाता आनी 15 ऑगस्टाक म्हणल्यारच आमकां सुद्दां आपयल्यान सुद्दां आमकां खबर आसता आयज फोंडे वचपाक जाय आमकां सत्यनारायण पुजे वचपाक जाय आनी नक्की आसता तरी देखून दर वर्सा ते आपुलकीन आपल्यापणान सांगतात आनी एक बरें दिसता एक फोंडे म्हालाक म्हळ्यार एक देवस्थानाची एक पर्यटन स्थळ हें फोंडे म्हाल म्हणजे तातूंत भितर न चुकता आमचे देवेंद्र बाब ढवळीकर पुजा करता त्यांचे भगवती देवळ अनेक देवस्थानां किंवा आमचे अनेक देवळाचे आमच्या कपलेश्वर देवळाचे ते फुडें एक धार्मीक काम करीत आसतात ते आनी पुजेक सुद्दां एक खूब फावड्याचेर म्हळ्यार म्हाकाच न्ही तर अशे अनेक आमचे सगळे जे कडेन कसले पक्षपात हे पळयत आसतना सगळे धर्माचे लोक सगळे पक्षाचे लोक काही राजकीय कांय दवरनासतना नासतना सगळे आमंत्रण दितात आनी एक आपुलकी आपल्यापण दाखयतात हें म्हत्वाचें आसता की आतां कसलें काम पुजा म्हणजे घरघरांनी कोणी करता पूण ते पुजेक सगळ्या समावून घेवन सगळे आपलो परिवार म्हणून सगळ्यांक एकठांय हाडप आनी सांगप हें खूब म्हत्वाचें आसता आनी ताका लागून ते करतात म्हणजे तांकां शुभेच्छा येता तेजे कामा कार्याकूय शुभेच्छा येता त्या देवाक बरें आरोग्य दिवचें ह्या देवा कडेन मागतात. आज 41 वर्सां पदार्पण करता आनी गेल्या 41 वर्सां भितर काल दिसता हांव जवळ जवळ 27 वर्सां तांचे कडेन म्हाजे बरे संबंद आसा आनी खंयचीय तिकीट आसूं रेल्वेची आसूं फ्लायटाची आसूं कसली हांव 70 वर्सां तिकीट एक विश्वसनीय नांव जें आसा गोंया भितर ते सगळे तेंचे स्टाफ आसूं किंवा सगळे मालक आसूं आस्थापना सगळे एक बरें काम करतात आनी फोंड्या भितर एक सगळ्याक जुनी आस्थापनी खूब जुनी आस्थापना 41 वर्सां कोण केन्ना कळकूच ना. ह्या समयाचेर हांव शिवकुमारान तेजे सगळे मॅनेजमेंट सगळे कर्मचारी ह्या वेळाचेर तांची शुभेच्छा दिता. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स 41 वर्सां पूर्ण करतात म्हाका दिसता हेजे वाटचालीक आमी कमीत कमी 20 ते 25 वर्सां 15 ऑगस्टाक मुजरत आमी तांचे पुजेक येवन पुजेचो देवाचो आशिर्वाद घेतात आनी ताकाय शुभेच्छा दितात. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स जस्ट नॉर्मल ट्रॅव्हल न्ही कारण तो ज्या तरेन तुमचो ढवळीकर बाब पर्सनल रिलेशन आपल्या कस्टमरा कडेन आनीक इन जनरल पब्लिका कडेन दवरता ताका लागून तो रावंड द क्लॉक सगळ्यांक आपली जी बिजनस एक्टिविटीज आसात ताजे सर्विसीसूच न्ही तो तेजे पलीकडे जावन एक बरें रिलेशन बिल्ड करता. तो आपलो कस्टमर आसूं तो कस्टमर नासूं रिलेशन सगळ्या कडेन बिल्ड करता आनी त्या खातीर म्हाका दिसता तेजें गुडवील मार्केटांत खूब बरें आसा. सो ह्या वेळार परत एकदां आमी विश्वकमल ट्रॅव्हल्साक आनी ढवळीकर आनी तेंच्या कुटुंबियाक बेस्ट विशीस दितात. विश्वकमल ट्रॅव्हल्साक आनी देवेंद्र ढवळीकर आनी तेंच्या कुटुंबाक हांव परबी दिता. आमी प्रत्येक वर्सा हांगा येतात. म्हाजे वडील वीर बाब शांताराम नायकपल्ली येताले. हांव ती परंपरा दवरला. आमचे संबंध देवेंद्र बाबाचे संबंध प्रत्येक म्हणजे ते युवक आसूं किंवा जाणटे आसूं सगळ्यां कडेन आसा आनी सगळे पक्षाचे लोक तांकां इक्वली रिस्पेक्ट करता आनी तेंचे PR तेंचे जबरदस्त आसा. ही इज वेल रिस्पेक्टेड वेल नोन अक्रॉस गोवा स्पेशली हांगा फोंडा वाठारांत. परत एकदा तांकां परबी दिता आनी अशेंच तेणे समाजकार्य जें आसा तें कंटिन्यू करचें. हांव देवेंद्र भाई आनी तांच्या कुटुंबाक
41 वर्सां कंप्लीट जाल्या बद्दल उन्नीत पदवी दिता. देवेंद्रबाई आमच्या भुरगेपणांतल्यान वळखता आनी तांचो एक गूण इतलो बरो की तांचो बिझनस आकाशान आसा पण तांचे पांय अजुनूय जमनीर आसा. द मोस्ट हंबल पर्सन आय एवर सीन. तांचे सोशल कनेक्ट तांचे PR हे शिकपा सारकें आसा. हांव तांच्या पूर्ण कुटुंबियाक अशीच वाटचालीक भरपूर सक्सेस म्हूण मागता देवा कडेन आनी सगळ्यांक बरें आयुश्य आनी आरोग्य दिवन देवा कडेन मागणी करता. तुम्ही द्या ना, तुम्ही द्या. आज हांगासर ढवळीकर कुटुंबान तांच्या ऑफिसान सत्यनारायणाची पुजा आयोजीत केल्ली आसा आनी हे ते वर्सान वर्सा करता. कितलीशीं वर्सां जाले आनी ते सगळ्या ऑफिसरांक इन्वायट करता हांगासर येवच्यांनी प्रसाद घेवच्यांनी आनी तांच्या फॅमिलीक आमचे आशिर्वाद दिवचे म्हणून. सो हांव आमच्या वतीच्यान तांकां सगळ्यांक आशिर्वाद दिता की तेंचे भरभराट जावं. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स आमच्या ढवळीकर बंधूचे एक नाव संबंध गोंयभर सगळ्याक खबर आसा. गेली फाटल्या 41 म्हणजे हो 41वे फाटले 41 वर्षे तांची सेवा आनी डेडिकेशन आसा ते सगळ्यांनी पळयलां आनी न चुकता लोकां कडेन समाजा कडेन तांचो जो बंद आसा भाव की तो इतलो सुंदर आसा की स्वता आपण येवन निमंत्रण करप, परत स्वताक फोन करप, परत मेळप, हे तांचे ह्याक लागून बरेपणाक लागून इतलो तांचो स्नेह भाव सगळे कडेन टिकून आसा. आयच्या देवाचे आयच्या दिसा 80वे स्वातंत्र्य दिनाचे सगळ्याक परबी दितनाच हांव तांच्या आस्थापनाच्या मार्फत तांकां बरी भरभराट आनी तशेंच तांच्या सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें अशी देवा लागीं प्रार्थना करता. 15 ऑगस्टाक हांगा ढवळीकर आपल्याल्या हातून पुजा करून हाडटा, सगळ्यांक आमंत्रण दिता. खूब वर्सां जालीं हांव पुजेच्या निमित्यान ताज्या ऑफिसांत म्हजे पांय लागतात आनी ताजी भेटी जाता. हांव ताका म्हज्यो शुभेच्छा दिता. त्या वर्सांचें ट्रेडिशन ताणें चलयत दवरलां तें अशें तुमकां चलत दवरता. आयज 15 ऑगस्ट आणि विश्वकमल आमचे इश्टाचे देवेंद्र ढवळीकर हांगेले हें आस्थापन जें आसा तें गेल्ली कितलींशीं वर्सां जालीं दर 15 ऑगस्टाक हो इव्हेंट कसो सादी पुजा न्ही, हो इव्हेंट जालो फोंडेचो आनी फोंडेकारांक सगळ्यांक खबर आसा 15 ऑगस्ट म्हणजे आमी ढवळीकरा कडेन वचपाचो आनी म्हाका ताचें तोखणाय करीन दिसता की तो जशें घरचें कार्य आपलें लग्नाचें बी कार्य आसना कोणाचें तशें मुजरत येवन घरा कडेन आमंत्रण दिता आमकां दर वर्सा. आमी केन्ना केन्ना चुकता येवपाक पूण हांव नो आय मेड इट पॉयंट डेट आय हॅव टू कम हियर एंड अटेंड एंड वीश देम. हांव ढवळकर फॅमिलीक ताच्या घरच्यांक सगळ्यांक शुअर्स मागता आनी ताजी ही जी ताणें फुड्यान हे जो इव्हेंट आहा तो मोठो जावचो, उत्सव जावचो अशी इच्छा करता. विश्वकमलचे आणि देवेंद्र ढवळीकरचे संबंध माझ्याजवळ 1980 पासूनच आहेत आणि तेव्हापासून जे आमचे वाढत गेले संबंध त्याच्यानंतर मी जेव्हा गव्हर्नमेंटमध्ये होतो तेव्हा ते सगळं बुकिंग वगैरे आमचं करायचे. त्याच्यानंतर मी गव्हर्नमेंट सोडल्यानंतर सुद्धा मी त्यांच्याकडनंच बुकिंग करतो. इव्हन आता खूप ऑनलाईन खूप सोयी झाल्यात तरी पण मी इकडेच प्रिफर करतो कारण इकडे सांगितलं की एक डोक्यातनं चिंता मिटते. अगदी रिझर्वेशन असो किंवा रेल्वेचं बुकिंग जरी असलं तरी अगदी खूप आपुलकीपणाने ते सर्व्हिस देतात आणि खूप बरं वाटतं. म्हणून मी अगदी फार मी आता परवरून आलो तरी दूरचं असलं तरी यावंसं वाटतं इकडे की म्हणजे एक तास जर्नी एक तास झालं असतं तरी आपुलकीपणा असल्यामुळे यावंसं वाटतं. सगळं कुटुंबाचाच आमचा संबंध आहे आणि चांगलं त्यांना सुयश लाभो.
वास्तविक आम्ही आज सकाळी 7 वाजता फिरायला सुरू करतो तेवढ्याच एरियात रात्री 10 साडे 10 पर्यंत फिरतो मग एक पेन्सिलर वेळ घेतो. आज विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्साक त्यांचो 41वा वर्धापन दिन आणि त्या निमतान त्यांची वार्षिक सत्यनारायण पुजा तांकां शुभेच्छा दिवपा खातीर म्हणून हांगासर आयिल्लो. जशें सगळ्यांक खबर आसा विश्वकर्मलान त्यांच्या नांवा प्रमाणूच जगभरा वयल्या सगळ्या लोकां कडेन संबंध येवपा खातीर गोंयच्या लोकांचो आसा जांकां भायर वचपाक जाय तेंचे खातीर आसा अशी वेवस्था विश्वकर्मलान फाटले 41 वर्सां भितर केल्ली आसा आनी जाका लागून ट्रॅव्हल वर्ल्डा भितर हॉस्पिटॅलिटी भितर तेंचें बरें नांव आसा. आयच्या दिसा हांव तांकां शुभेच्छा दिता. आयज देवेंद्र भाऊ उपरांत तेजी भुरगीं जीं आसात हो सगळो बिझनेस जो आसा तो फुडें व्हरता तांकांय ह्या निमतान शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की तांकां सगळ्या फुडल्या वाटचाली खातीर देवान बरें आयुश्य दिवचें. आज विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स तुमकां त्यांच्या आस्थापनाक म्हणजे देवेंद्र ढवळीकर त्यांचे कुटुंब विनीत वेदांगी तो कुटुंब त्यांच्या आस्थापनाक 41 वर्सां पूर्ण जाता आणि त्या निमतान वार्षिक जी सत्यनारायणाची पुजा हांगा गेले 41 वर्सां पूर्ण जाता ताका भाग घेवपाक उपस्थिती रावपाक एक आनंद जाता. कारण अशें आस्थापन आमच्या फोंड्या वाठारान आसा जे सातत्यान गेली 41 वर्सां लोकां खातीर एक जी सर्वीस दिता ट्रॅव्हल एंड टिकेटींग आसात किंवा इतर वेगवेगळे तांची जी आस्थापनां आसा त्या माध्यमांतल्यान लोकांक सर्वीस दिता आनी अशा आस्थापनाक एक पावल आनी मुखार मारचें अशें देवाची मागता. तांचो देवाचो आशिर्वाद तांचेर आसचो त्या खातीर तांकां खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. सर्व कुटुंबाक शुभेच्छा व्यक्त करता. आज आमी हांगसर सगळीं आज आमच्या विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्साचो 41वा वर्धापन दीस आसा आनी त्या निमतान आमी हांगसर सगळीं जमलेलीं आसा. सगळ्यांक पयलीं आयच्या स्वातंत्र्याच्यो शुभेच्छा व्यक्त करता. आनी म्हाका इतलें सांगन दिसता की ही जी पुजा आसा गेली 40 वर्सां ती हांगा तेंगेले चालू आसा आनी अशें आस्थापन आसता की लोकांक तेजी बरी सर्वीस मेळटा. दुसरी गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार जेदे वेळाच्यान हांवूय सरपंच हांवें आतां पूण जेन्ना हांगासर हो प्रोग्राम जाता 15 ऑगस्टाक तेन्ना देवेंद्र भाऊ म्हणजे आमचे गांवचे ढवळेचे उद्योजक आनी आमचे भाटकार तेणी केन्नाच ढवळे गांवांत म्हणजे वाड्यार कोणाकूच एक पुजेचें आमंत्रण सुकोवना. प्रत्येक घरान तेंचो मनीस येवन हें कार्ड दितालो. म्हाका हें कार्ड म्हाज्या मांवाच्या नांवाचेर येतालें आनी पयलीं म्हाज्या बाबाच्या नांवाचेर आनी आयज सरपंच म्हणून एक रिस्पेक्टान पंचायतीक मेळटा. अशें एक हेल्पफूल जे दुसऱ्याक मदतीक धांवपी म्हणजे आमचे देवेंद्र भाऊ सगळे ढवळकारांचे मोगाचे अशें. आज भारताचो 80वो स्वातंत्र्य दिन आणि त्या स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान वार्षिक विश्वकर्मा आपलो वर्धापन दिन हांगा साजरो करता. गेली 43 वर्सां विश्वकर्मा ह्या नांवान बाब देवेंद्र ढवळीकर आनी कुटुंबीय हे लोकांक तरेतरेच्यो सर्विसीस हांगा दितात. त्यांनी त्यांचे ह्या वर्धापना दिनिमित्त सगळे कुटुंबाचे आनी देवेंद्राचे हांव मन बसून अभिनंदन करता. कारण 43 वर्सां एकाच धंद्यात रावन लोकांक बरी सर्वीस दिवप आनी लोकांच्यो अडचणी आसा ट्रॅव्हलिंगा म्हण बाकीच्या हातूंत त्यो ताका सोल्युशन काडप हें तेंचें काम आसा आनी त्या खातीर चडांत चड कस्टमर हे तेंचे कडेन येता खंयच्या बाबतींत. अशेंच ह्या आस्थापनाक
फुडें यश मेळूं भरभराट जावं अशें हांव ह्या सत्यनारायण देवा खातीर मागतां. 41 इयर्स जाले. बरें दिसता. म्हाका देवेंद्राचे जे स्मायल जे आसा न्ही ते सदींच म्हाका बरें दिसता. हांव अशें म्हणूं शकता की सर्व धर्म समभाव न्ही तशें सर्व पार्टी समभाव. सगळ्यो पार्टी अजून एक जाता आनी हांगा येता आनी सगळे जाण हांगा एकठांय जाता. युती खंयी पाव कोणाचें अलायन्स जावं ना जावं पण विश्वकमलाची युती फर्स्ट क्लास पैकी चल्लेली आसा. हांव ताका खरोखरच तेज्या फॅमिलीक तेज्या घरकान्नीक तेज्या भुरग्यांक सगळ्यांक तेंच्या फॅमिलीक हांव ताका हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी इंडिपेंडन्साची परबी दिता. आनी विश्वकमल आमचे देवेंद्र भाऊ जे आसा तांकां बरें आरोग्य आयुश्य मेळचें आनी तेणें अशीच सेवा करची आनी सगळ्या कडेन रावून तेणें बरे भाशेन काम करचें. कारण सगळे जाण ऑटोमॅटिकली हांगासर बसता. कोण एअर जाय, कोण रेल्वे जाय, कोण बस तिकीट जाय, कोण आनी कितें जाय, सगळे तरेचे तेंच्यांनी आख्खें आपलें जिवन घातलेलें आसा. तर हांव ताका प्रार्थना करता देवान ताची काळजी घेवची, आरोग्य आनी सगळें वेवस्थीत करचें. आज विश्वकमलाचो 41वो वर्धापन दिन आसा. सुरवातीच्यान जेन्ना सुरू जालें तेन्नाच्यान आमी हांगासर येतात आनी देवेंद्राचे आमचे प्रेमाचे संबंध बिझनेसचे तर आसात परंतु फॅमिली सुद्दां रिलेशन्स आमचे आसात. तेच आतां फुडचे पिढीन सुद्दां चालू दवरलेले आसा. आमचे वेदांगी आनी विनीत ही आतां ते फुडें बिझनेस चलयतात. जशें त्यांनी देवेंद्रान सगळ्या गोंयान नांव आपल्या राखलां आनी केलां त्या पद्दतीन ह्यो फुडच्या पिढीनूय करचें. ईश्वरान तांकां अशा बऱ्या पद्दतीची ताकद दिवची, बुद्धी दिवची आनी स्वताचें हें करत आसतना उदरगत करत आसतना समाजा कडेन सुद्दां लक्ष दिवचें अशें देवा कडेन प्रार्थना करता आनी तांकां शुभेच्छा दिता. सगळ्या देशाच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो शुभेच्छा दिता. देवेंद्र ढवळीकर आणि त्यांचे कुटुंब 41 वर्सां कंप्लीट जाता. सत्यनारायणाची महापूजा आयोजन करून आणि सगळ्या गोंयकारांक त्यांच्या मित्र परिवाराक हांगा आपयता, बरी सुविधा दिता. देवा कडेन मागणी करता सगळ्या गोंयकारांक आरोग्य आयुश्य बरें रावूं. हांव देवा कडेन मागता देवेंद्र ढवळीकराक आयुश्य आरोग्य बरें रावूं, तेंच्या कुटुंबाक आनी अशेंच लोकांची सेवा करपाक आपलो बिझनेस फुडें व्हरता आसतना ते प्रामाणीकपणे लोकांची सेवा करता. वर्स पद्दती प्रमाणे लोकांक हांगसर आपयता आनी मान सन्मान दिता. माझा फोटो काढतो म्हटलं तू लावला की त्या म्हणजे देवेंद्र ढवळीकर यांचा आता वार्षिक 15 ऑगस्टाच्या 2 कार्यक्रमात आहेत. सकाळी आमचे ध्वजारोहण आणि दुसरे सांचे कायम दर वार्षिक हांगा येवपाचें स्थान म्हळ्यार सत्यनारायणाची पुजा. 41व्या वर्षी त्यांचे ह्या सत्यनारायणाची पुजेचे आसा. म्हणजे तांकां हार्दिक अभिनंदन त्यांचे आणि त्यांचे जो व्यवसाय आसा ते उत्तरोत्तर प्रगती त्यांची जावं हीच सत्यनारायणाची चरणी प्रार्थना. अनेक त्यांनी भरपूर उपक्रम केले आसात आणि देव तांकां अशीच अनेक समाजसेवा करण्याची, देवसेवा धर्मसेवा करण्याची बुद्धिशक्ती प्रेरणा ही दिव. देवेंद्र बाब ढवळीकर आमचो मित्र पयलीं पासून आमी तेंच्या संपर्कांत आसा. 2009 पयलीं शिकयतालो तेन्नाचो संपर्क. मागीर आमचें कसलेंय काम आसलें तिकेट कितलें रातचो तितचो केन्नाय जाल्यार फोन केल्यार देवेंद्र बाब आमकां तिकेट पावयता एक जालें आनी आमचो मित्र तो फोंड्यान प्रतिश्ठीत नागरीक मुद्दम आमकां सदां याद करता. सत्यनारायणाच्या पुजेच्या निमित्तान तेंच्या एकंदरीत कार्यक्रम सगळ्यांत पयलीं आज समस्त फोंडेकारांक आनी गोंयकारांक आयच्या स्वातंत्र्य दिसाच्यो उनीत परबी. त्याच बरोबर आमच्या ह्या विश्वकमल ट्रॅव्हल्स ह्या आस्थापनाचे मालक देवेंद्र ढवळीकर हांकांय बी शुभेच्छा दिता की तेंच्या ज्या आस्थापनाक 41 वर्सां पूर्ण जाता
आनी गेले सातत्यान 41 वर्सां हांगा सत्यनारायण पुजा ते घडोवन हाडटात आनी पुजेच्या निमतान आमकां सगळ्यांक आपयतात. देवेंद्र ढवळीकर म्हणटा तो असो एक व्यक्ती आसा की म्हाका दिसता फोंड्यान की ज्याच्या आज ह्या सत्यनारायण पुजेक म्हणणारे कसल्याय कार्यक्रमाक सगळे पक्षाचे कसलोच पक्ष भेदभाव नासतना सगळे पक्षाचे लोक हांगा आयिल्ले दिश्टी पडटा. म्हणजे ताजें सगळ्यां कडेन नातें दिसून येता हातूंतल्यान की ते सगळ्यां कडेन आपलें नातें पर्सनल व्यक्तिगत नातें बरें दवरता आनी अशें प्रत्येकान दवरचें कित्याक धंद्यान हें नातें लागता. आनी तातूंतल्यान एक शिकपा जाय की आज जर धंद्यान यशस्वी जातलो जाल्यार नेटवर्कींग प्रत्येका कडेन नातें प्रत्येका कडेन संबंद बरें दवरप हें आज वेवसायात सफल करपाक हो एक असो एक बरो एक गूण जो लागता. आनी ते सदांच अशे आमचे जे आज युवक आसात तांणी तांचे कडल्यान प्रेरणा घेवपा जाय की आपलो वेवसाय आपले संबंध वेवसायाची वाड कशे पद्दतीन करप हें तांचे कडल्यान शिकपा आसा. परत एकदां तांकां आनी तांच्या कुटुंबियाक सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. आज आमच्या विश्वकमल ट्रॅव्हलिंग एजन्सीचे 41 वर्स आणि ह्या 41 वर्सान हांव म्हजे वतीन ताका शुभेच्छा दिता. आमचो भाऊ म्हणल्यार देवेंद्र ढवळीकर सगळे ल्हानपणांतल्यान आमी वांगडा आशिल्ले आनी वळखता. खूब मेहनत करून ताणें हो बिजनेस सुरू केलो आनी ह्या बिजनेसान तेजे पयलीं तो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो आनी मागीर आतां तो ट्रॅव्हल एजन्सी ताणें सुरू केली. ही ट्रॅव्हल एजन्सी सुरू जाता तो कॉन्ट्रॅक्ट ताणें सोडलो ना पूण गेली 41 वर्सां तुमी विचार करा खंयचे परिस्थितीन हें फोंड्या आशिल्लें आनी आज खंय पावलें तें. ताका लोकांचो संबंद दवरपाची खूब उमेद आनी अशें करून ताणें बिजनेस वाडयला. तेजी फॅमिली वांगडा आसता धंद्यात म्हणून बिजनेसाचो एक भाग म्हणून ते काम करता. आनी म्हाका दिसता की फोंड्यान न्ही अख्खे गोंयान तेजें नांव आसा दीपकमल ट्रॅव्हल्स म्हणून. हे मनशांचें नांव आपलें दवरलां तें कायम उरचें. हांव ह्या दिसा देवा कडेन मागता की ताका अशीच आरोग्य आनी आयुश्य दिवन आज भारताचो स्वातंत्र्य दिन 15 ऑगस्ट आणि 15 ऑगस्टच्या सगळे फोंडेकारांक शुभेच्छा दिता. सकाळीच आमी सगळ्यांनी झेंडावंदन केलें त्यो शुभेच्छा दिल्यात. स्पेशल शुभेच्छा आमच्या फोंडेकारांक. अशा ह्या 15 ऑगस्टाक 41 वर्सां पयलीं विश्वकमल ट्रॅव्हल्स हें आस्थापन आनी तेजे बरोबर त्या नंतर 3 आस्थापनां जाली आनी तांचे मुखेली बाब देवेंद्र ढवळीकर आनी तेच्या कुटुंबियांनी हे आज पर्यंत सातत्यान प्रयत्न करून एक आपलें नांव सबंद टुरिस्ट सेक्टर आसूं एविएशन सेक्टर आसूं रेल्वे सेक्टर आसूं किंवा इतर क्षेत्र आसूं तातूंत आपलें एक नांव प्रस्थापीत केलें आनी तें नांव प्रस्थापीत 1 आनी 2 वर्सां आज 41 वर्सां तांणी केलें. त्या बद्दल सगळ्यांत पयलीं तांचें अभिनंदन करता आनी अशीच सेवा वर्सोनवर्स फुडें तांणी करची आनी येणारे 50 वर्सां इतर योजना कार्यान्वीत करून हें आस्थापन आनी मोठें जावचें अशें देव सत्यनारायण कडेन मागता. हांव कितलींशीं वर्सां पुजेक येता सगळ्यांक म्हाका अशें बरें दिसता की ह्याच वर्सा धरल्यार मात्र ऑफिसान येवन इन्विटेशन दिलें. 3 फावटी मिस कॉल मेळ्ळे म्हाका. पयर परत फोन काल परत फोन परत तेंच्या ऑफिसाच्यान परत म्हाका दिसता आमी दोगांक आनी एका दिसता इतले इतर आपयना पूण इतले सो तुका अशें दिसता की चुकोवपाकूच शकना म्हणजे निमतान तुका देव आपयता आनी समज चुकलें जाल्यार तुका दिसता अशें म्हाजे अनुभव आहा की देव कोणा मार्फत तरी आपयता आपली भेटी घेवन ते मागीर तुका समाधान मेळटा. म्हाका दिसना की आनी कोण तरी इतले तुका आपले इतर आपयता एक तुगे मना पासून आपोवप आसता पळय कळीन म्हणटा तें खूब वालें पूण चुकोवपाक शकना खंयच्याय बाबतींत तुमी कशें करून पावता देवाक पावता. बाब देवेंद्राचे आज 41 दिसाचे
तशेंच आज आमचे देशाचे इंडिपेंडंट प्लस आमगेले ऑरिजीन मॅरेजे फेस्तीक सो 3 गोश्टी एक कडेन घेवन हें सगळें तो सदांच इतली वर्सां जाली फुडें दिल्यार म्हाजी आनी तेजी फ्रेंडशीप फ्रॉम 2004 सदांच आमगेलो आमी देवेंद्राक सदांच अप टू डेट म्हणटाले कित्याक तेजें नांवच कन्स्ट्रक्शनाचें अप टू डेट तसोच तो सदां कितें करता पळय न्ही अप टू डेट न्ही पुजा तेगेली सदांच वर्सान वर्स तें चालूच आसता आनी एक इन्विटेशन दिवपाची एक तेगेली स्टायल आसता इन्विटेशन पावलें मागीर तेजें एक तुका फॉलोअप करपाचें तें अशें कोणा कडेन सहजपणे जायना ते भायर राजात तो एकलोच अशी पुजा करता विश्वकमलाच्या या 41व्या वर्धापन दिनानिमित्त मना काळजासान देवेंद्र विनीत आणि त्यांच्या पूर्ण फॅमिलीक मना काळजासान माझी शुभेच्छा. गेली 40 वर्सां फोंडेच्या जनतेक वेगवेगळ्या तरेच्यो ट्रॅव्हलिंग एजंट्यो सुविधा प्रोवायड करता अश्योच ह्याच्याय फुडें तेणी प्रोवायड करच्यो आनी लोकांची सेवा करता ते परत चालू दवरचे. ह्या खातीर परत एकदां हांव देवेंद्राक आनी विनीता परत एकदां मनापासून शुभेच्छा. विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स त्यांचे वर्धापन दिन 41st वर्धापन दिन एनिवर्सरी हांगा आमी हांव आनंद आसा आमचो हांव चेअरपर्सन तांकां फॅमिलीक सगळ्याक हांव कॉन्ग्रेच्युलेट करता की टिकेटींग बिजनेस सुरू केल्ले मागीर एअरप्लेन टिकेट्स मागीर कॉन्ट्रॅक्टर जाले अशें तांचो बिजनस डायवर्सिफाय जालो आनी तेंचे बिजनस खूब तेणी वाडयलो आनी आमी ल्हान भाशेन तांकां वळखता ते आमी घरा येवपी तेंचे सगळे फॅमिली आमी तेंचे घरा वळखताले सो खूब आमचे जवळचे संबंद आशिल्ले म्हाजे वडील रवी नायक एवरी इयर हांगा येताले आनी आमी फॅमिली सारकें आमचें रिलेशन आनी तेंचे अशेंच तेंचे बिजनस असो भरभराट जावचो देवा कडेन अशें हांव प्रार्थना करता आनी अशेंच तेणी जे आनी इलेक्ट्रॉनीक शोरूमूय काडला सायडीन थंय ते तेंचे शॉप आसा सो वेगवेगळ्या फिल्डान डायवर्सिफाय जाला तेंचे बिजनस सो तेंचे अशेंच बिजनस ग्रो करचे आनी हांव देवा कडेन मागता की तेंचो असो बिजनस फुडें बरो जावचो. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स हे गेली कितलीं वर्सां वार्षिक 15 ऑगस्ट भारत स्वातंत्र्याच्या दिसाच्या निमित्तान ते आपल्या आस्थापनाचेर सत्यनारायण महापुजा करतात आनी सगळे तेंचे वेलविशर तेंचे धंद्याचे संबंदीत असे सगळेच जाण राजकीय क्षेत्र आसा सामाजीक क्षेत्र आसा किंवा बाकीचे असे सगळेच मुद्दम तांकां विश करपाक तेंचे वैशिश्ट इतलें की कंपल्सरी येवचें पडटा ज्या तरेन निमंत्रण दिता तेंचो फॉलोअप जो आसता तो तर विचारपाचीच गरज ना त्यामुळे कंपल्सरिली येवप आनी तांकां वर्सान एकदां वीश करप हांव तांकां ह्या निमित्तान विशीश दिता आनी तेंचो बिजनस गेली कितलीं वर्सां कारण आज कॉम्पिटिशन आसा त्या वेळार कॉम्पिटिशन नाशिल्लें पण एक बरी सर्वीस दिली जाल्यार मनीस बऱ्या तरेन परतूनय गिरायक घेवंक शकता हांवें म्हाका दिसता गेली कितलीं वर्सां म्हणजे स्वताच्यो तिकेट्स ज्यो आसात त्यो हांव हांच्याच कडेन बुकींग करता एक सर्वीस जी आसा ती बऱ्या तरेन दिता हांव ताका शुभेच्छा दिता आनी सबंद फोंडेकार आनी गोंयकारांक 15 ऑगस्टाच्या 80व्या
वर्धापन आमच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो शुभेच्छा दिल्या. कारण एक गोंय बऱ्या उदरगतीचेर देश उदरगतीचेर वता. ह्या आसतना आज आमी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या संबोधन ते केलें देशात ते पळयलें. ज्या तरेन देश फुडें वचत आसा तांणी अपील केलें की ह्या विकसीत भारत 2047 भारत देश 2047 ज्या वेळाचेर आमच्या देशाक 100 वर्सां पूर्ण जातली अशा वेळाचेर भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जातली. आनी 1 ताकद जाता आसतना ताच्या भितर प्रत्येकाचें सहकार्य अशें कंट्रिब्युशन अशें आनी तर आपण एक बरें कार्य बरें करचें अशा पद्दतीचें तांच्यांनी आज सगळ्यांक अपील केल्लें आसा. आनी खास करून युवा वर्गाक तांच्यांनी ह्या देशाचे कारण ह्या देशाचे फुडली भावी पिढी जी आसा तेच आसा यूथ आसा तेच कोण तरी फुडें आमदार जातले मंत्री जातले खासदार जातले फुडें कोण तरी आपल्या प्रोफेशनान वतले. आनी त्यामुळे तांच्यांनी हें सगळें करता आसतना देश हित लक्षांत दवरून हें सगळें फुडें व्हरचें अशा पद्दतीची बरी मॅसेज आज माननीय प्रधानमंत्र्यान दिल्ली आसा. त्यामुळे ह्या पुजेच्या निमित्तान हांव तुमचे कडेन संवाद सादपाक मेळ्ळो म्हाका एक संदी मेळ्ळी. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स यांचे मालक श्री देवेंद्र ढवळीकर विनीत ढवळीकर फोंडेकाराक सगळ्यांक खबर एक विश्वकमल ट्रॅव्हल म्हणल्यार एक ब्रँड तशेंच आज गोंयभर विश्वकमल ट्रॅव्हल म्हणल्यार सगळें बरें वता. ही आतांची सर्वीस किती वताले 40 वर्सां जाली त्या फोंडेकाराच्या आनी सगळ्या गोंयभर तेंची सर्वीस बरी आसा ते बरें फामाद आसा. तेन्ना तांकां हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता. आज तांकां 41 वर्सां कंप्लीट जाल्या आनी तेंची आजून पर्यंत बरी सर्वीस फोंडेकाराक आनी गोंयकारांक बरी मेळिल्ली आसा. तशेंच मुखारूय बीन देवा कडेन लागीं करता की अशीच सर्वीस तेंची मुखार चालू उरची आनी तेंचे सुद्दां ह्या वेवसायान आसा ताकाय बी मुखार खूब खूब शुभेच्छा दिता. विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स हांकां 41 वर्स पुराय जाता तांकां हांव मनाक शुभेच्छा दिता. तेंची लोकसेवा अशी चालू उरची आनी तांकां अशेंच ईश्वरा लागीं मागता की तांकां अशें सक्सेस मेळचें आनी फुडेंय तेंचे बरी भरभराट तेंची उदरगत जावची अशें व्यक्त करता. नमस्कार, माझे नाव योगेश कवळेकर, पंच मेंबर कवळे पंचायत. माझ्या वांगडा आसा संतोष नायक. आज विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स हांकां 41 वर्सां पूर्ण जाता ताका लागून तांकां शुभेच्छा आनी तेंची फुडले वाटचालीकूय शुभेच्छा आनी तेंची फुडली भरभराट जावं इतलेंच हांव देवा लागीं मागता. भारताच्या 80व्या स्वातंत्र्य दिना निमित्तान सगळ्या आमच्या गोंयकारांक हांव शुभेच्छा दिता. बाब देवेंद्र ढवळीकर गेले 41 वर्सां स्वातंत्र्य दिना निमित्तान ही पुजा आयोजीत करता आनी ह्या पुजेक ह्या कार्यक्रमाक सगळे लोकांक ते सामावून घेतात. आज म्हाका खुशी दिसता की न चुकता ते म्हाका आपयता आनी तेजो रिमांयडर दितात येवंकूच जाय म्हणून. आमचे पोटी ते प्रेम जे तेजे कडेन आसा आनी आमी तेजे तो मोग करतात. तेजे फळ म्हटल्यार आज आमकां बरें दिसता की देवेंद्राच्या प्रत्येक वर्साक प्रत्येक कार्यक्रमाक आमी मुजरत हजर रावतात. तांकां तांच्या कुटुंबियांक बरें आरोग्य आयुश्य मेळो आनी अशीच ती सेवा करपाची देवान तांकां ताकद दी. सो स्वानंदी पेहरे ज्युनियर मिस इंडिया जाल्ले आसा आनी ते आतां इंडिया रिप्रेझेंट करतले अर्मेनिया कॉम्पिटिशन. सो ऑक्टोबर म्हयन्यात अर्मेनिया वतले रिप्रेझेंटींग इंडिया. सो फेस ऑफ युनिवर्स अशें टायटल आसा कॉम्पिटिशनाचें. त्या शिवाय ताणें भरपूर एड शूट्स केल्ले आसा अमेझॉनाचे एशियन पेंट्स वेगवेगळे पेजंट शोज अशे भरपूर अचिवमेंट केला. त्याशिवाय ते गाणे शिकता तेंकूय शिकता. सो वेगवेगळ्या फिल्डात आपले कार्य चालू केला त्याने. सो तुमच्या सगळ्यांची शुभेच्छा आसूं दी त्याच्या खातीर आनी तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान गोंयचें आनी देशाचें नांव व्हडलें करूं. आज हांगा आमी विश्वकर्माच्या पुजे खातीर आयिल्ले.
दर वर्सा ही पुजा 15 ऑगस्टाक जाता. ह्या निमतान बरेच वळखीचे लोक मेळटात. बऱ्याच जाणांची भेटीगाठी ह्या निमतान दर वर्सा जाता. सो ह्या सगळ्या वातावरणात, मंगलमय वातावरणात सगळ्यांक देवाचो आशिर्वाद आसचो. नमस्कार. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स या संस्थेक आज 41 वर्ष पूर्ण जातात. दर वर्सा त्या निमित्तान देव सत्यनारायणाची पूजा दवरली वता आणि आमकांच खंय तरी 1-2 वर्स जर सोडली जाल्यार प्रत्येक वर्स हांगा येवप जाला. खरोखरच एक भाग्याची गोष्ट आसा. ज्या जाग्यार धर्म आसा, अध्यात्म आसा, त्या संस्थेक केन्नाच खंय तरी फाटीं पळोवचें पडना. बाब ढवळीकर आनी फॅमिली ह्या दरम्यान खूब जाणांक धर्माचो आसाच, परंतु एक मत्तीचे एक स्वरूप ह्या आस्थापनाक मेळटा. खुबश्यो गोष्टी समाजात आसतात, परंतु फक्त बिझनेस हे न पळयता तातूंत सामाजीक सेवा करपाचें तें कितें दायित्व जें आसा ढवळीकर फॅमिलीन उचललेलें आसा. आज खूब आनंद जाता की 41 वर्सां ह्या संस्थेक पुरी जातात आनी हें आस्थापन जें आसा हें वेगळ्या हातूंतल्यान धर्म्यान प्रवेश करता. आजच्या ह्या शुभदिनी जवळ जवळ आज एक वेगळी गोष्ट की 80 आमच्या स्वातंत्र्याक 80 वर्सां पूर्ण जातात. ह्या हातूंतल्यान जवळ जवळ अर्दो प्रवास, स्वातंत्र्याचो अर्दो प्रवास ह्या आस्थापनान व्यापलेलो आसा. हांव देव सत्यनारायण कडेन सगळ्यां कडेन मागतां की ह्या आस्थापनाक आनी बरे दीस दिवचे. जनसेवा आनी धंदो ह्या दोनूय गोष्टीची सांगड घालून हे आस्थापन फुडें वचचें अशी परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करता. सगळ्यांक 15 ऑगस्टाच्या शुभेच्छा व्यक्त करता आणि सत्यनारायणाच्या ह्या पुजेक ढवळीकर कुटुंबियाक सगळ्यांक ह्या पुजेची शुभेच्छा दिता. गेले कित्येक वर्सां हे कुटुंब 15 ऑगस्टाच्या निमतान ह्या आस्थापनाक ही सत्यनारायण पुजा दवरता आनी आमकां उर्वरीत आपोवणें आसता. त्या पद्दतीन आमी आज हांगा विजीट दिल्ली आसा आनी देवेंद्र ढवळीकर हे कपलेश्वर संस्थान तशेंच आमचे भगवती संस्थान हेचे अध्यक्ष आसा. हांव देवा लागीं मागतां की संस्कृतीचें कार्य तेंच्या हातींतल्यान बरें घडूं आनी तेंचें आस्थापन बरें फळागती घेवं. सगळ्यांक स्वातंत्र्य दिनाची शुभेच्छा. तशेंच 41 वर्सां त्या वर्धापना दिनाक विश्वकर्मा त्यांच्या आस्थापनाक त्यांच्या स्टाफाक सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. 41 वर्सां जाली ते ह्या बिझनेसान ह्या आस्थापनान काम करीत आसात. सतत त्यांची सेवा चालू आसूं येणारो काळ ही सतत सेवा चालू आसूं एका पिढी कडल्यान दुसऱ्या पिढी कडेन पाविल्ली आसा. दुसऱ्या पिढी कडल्यान तिसऱ्या पिढी कडेन पावस म्हणजे आमची ही जी गोंयांत फोंड्या खातीर स्पेशली जी 41 वर्सां पयलीं जी सेवा चालू जाली तेंची आसूं तांकां शुभेच्छा. आयज 41 वर्सां पुराय जाता आमचे विश्वकमल ट्रॅव्हल्स हांकां सगळ्यान पयलीं तांकां आयच्या दिसाक शुभेच्छा भेटयता. तांच्या हातून जी फोंडेची समाज सेवा आसा फोंडेचीच न्ही गोंयकारां खातीर ते काम करता. बाब विनीत तांचे वडील बाब देवेंद्र ढवळीकर हांकां शुभेच्छा दिता. देवा लागीं मागता की तांकां बरें आरोग्य आयुश्य लाभो आनी
दर वर्सा अशीच त्यांची भरभराट जावं फोंडेची सेवा ते एक तरेची सेवा दिता फोंडेकारां खातीर गोंयच्या लोकां खातीर तशीच तांच्या हातून सेवा घडोवन अशी देवा लागीं मागता परतून एक फावट तांकां शुभेच्छा भेटयची. धन्यवाद. मेरे घर पे आओ आप दोनों. मेरे घर पे छोटी छोटी बिल्लियाँ हैं, छोटी छोटी